चेअरमॅन गोवा बोर्ड श्री भगीरथ शेट्टी, डायरेक्टर SCIT श्रीमती मेघना शेटगावकर आणि डायरेक्टर ॲडमिनिस्ट्रेशन SCIT श्रीमती सरिता गाणे. सुरवातेक हांव तुमकां दोन बऱ्यो बातम्यो दिवंक सोदता. एक म्हणल्यार हालींच एक रिपोर्ट पब्लीश जाला, तातूंत गोवा बोर्डाचो परफॉर्मन्स एक्सलंट आसा आनी वी ऑल एप्रिशिएट द वर्क डन बाय गोवा बोर्ड. दुसरें म्हणल्यार 1 एप्रिलाच्यान SCIT ऑटोनॉमस बॉडी जातली. सो आय कॉंग्रॅच्युलेट द टीम लेड बाय श्रीमती मेघना शेटगावकर. आता ही प्रेस कॉन्फरन्स दाखोवपाचो मेन उद्देश म्हणल्यार अवेअरनेस. काल जे सर्क्युलर काडल्या ताचेर कित्याक आपल्याक खबर ना अशें कोणाकूय जावपाक जायना आनी कितें बारीक कितें गरी जाता मिसअंडरस्टँडींग जाता तें सगळें वेरीफाय करपाक. पयलीं म्हणल्यार NEP आमी इम्प्लिमेंट करपाचें हें 3रे वर्स. 2 वर्सां फाटीं आमी NEP फावंडेशनल लेवल 1 लायली, परत ती फावंडेशनल लेवल 2 लायली आनी 9वेक लायली. अंदू 3rd वर्स आमचें आमी फावंडेशनल लेवल 3 वता. नेक्स्ट म्हणल्यार 9वेक लायले अंदू 10वेक वता आनी 3री आनी 6वी हातून ह्या 2 स्टेजीक म्हणल्यार सगळ्यो आमच्यो स्टेजीस फावंडेशनल, प्रेपरेटरी, मिडल आनी सेकंडरी हाची पयली स्टेज ऑर फुडली स्टेज ह्या वर्साच्यान सुरू जाता. आनी त्या खातीर आमी एक स्टियरींग कमिटी केल्ली NEP इम्प्लिमेंट करपाक आनी त्या स्टियरींग कमिटीन एक डिसिजन घेतिल्लें की पयलीं जे आमचें एकाडेमीक इयर जुनांत सुरू जातालें तें एप्रिलाच्यान सुरू करचें म्हणून. आनी त्या खातीर आमी आमचे रूल एमेंड करचे पडले. रूल 21 एमेंड केला. तो रूल एमेंड करतकीर ताचेर थोडे पेरंट्स कोर्टान गेले आनी कोर्टान आमची बाजू उचलून धरली आनी इट इज मेड व्हेरी क्लियर की रुला प्रमाणे आमी कितें करूंक शकता. तो रूल आमी नोटिफाय केल्लो. 12 मार्चाक आमचे ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आयिल्लें. ताचेर ऑब्जेक्शन्स थोडी आयिल्ली. तुमकां हांव एक्झॅक्ट नंबरूय सांगता. 4047 ऑब्जेक्शन्स आयिल्ली. ती 3946 इंडिव्हिज्युअल्साची आशिल्ली. असोसिएशनाची 9 ऑब्जेक्शन आशिल्ली. 89 ऑब्जेक्शन वर फ्रॉम PTA and some ex-politicians 3. अशी टोटल 4047 4047 ऑब्जेक्शन्स आशिल्ली. आता तुमकां एक प्रश्न पडटलो, इतली ऑब्जेक्शन्स आमी स्क्रुटिनी कशी केली? तर तुमकां ती पळोवपाक आमी दिता, तुमी पळया. सो इट इज नॉट लायक वेगळी वेगळी ऑब्जेक्शनां आसा म्हणून. मोस्टली सेम ऑब्जेक्शन्स आसा, सेम कॉपीज, फक्त सायनी आनी नांवां वेगळ्या वेगळ्या इंडिव्हिज्युअलांची आसा. तर त्या खातीर आमचें काम कमी जालें. पूण आमी प्रत्येक एप्लिकेशन स्क्रुटिनी केला आनी क्रेडीट गोज टू द टीम फ्रॉम SCIT. रातचे बसून तांणी हें सगळें काम केलें. सो अगेन दॅट नीड्स टू बी अपलॉडेड. आनी आतां जे आमी काल सर्क्युलर काडला, टर्म्स एंड कंडिशन, रादर ऑर्डर काडली. ऑर्डर काडची पडली कित्याक नोटिफिकेशनान व्हेरी क्लियरली म्हणला की डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन ऑर्डर करता. सो काल आमी ऑर्डर काडल्या. त्या ऑर्डरीन आमी टर्म दिल्ले आसा. त्या टर्म्सान 220 दीस दिल्ले आसा. समर वेकेशन केन्ना जातलें, दिवाळी वेकेशन केन्ना, गणेश चतुर्थी सुटी केन्ना जातली आनी क्रिसमस ब्रेक केन्ना, हे सगळे दिल्ले आसा. हातून 220 दीस सारखे भरता. आनी तातूंत आमी काल कॉरिजंडम काडला. पयलीं आमी एक सर्क्युलर इश्यू केल्ले की एकाडेमीक इयर 1 एप्रिलाच्यान स्टार्ट जातलें म्हणून. सो बिकॉज ऑफ सर्टन सजेशन फ्रॉम पेरंट्स आनी स्टेक होल्डर्स ते आमी इन्स्टेड ऑफ 1 एप्रील 7 एप्रिलाच्यान करता. आनी 7 एप्रिलाच्यान टील द एंड ऑफ एप्रील 11:30 मेरेनूच स्कूल आसतलें. त्या खातीर पयलीं जे सर्क्युलर काडिल्ले ताका आमी कॉरिजंडम काडला. सो मेकिंग इन्स्टेड ऑफ 1 एप्रील 7 एप्रील बाकीचे सगळे कंडिशन सेम आसतले. त्या सर्क्युलरान आमी व्हेरी क्लियरली म्हणला की एंटायर मे विल बी वेकेशन, समर वेकेशन. सो 1 मे ते 4 जून ह्या 2025 आता वेकेशन आसतलें, समर वेकेशन. पहिली ते 5वी
आनी 11वेच्यो क्लासी जुनानूच सुरू जातल्यो, कित्याक 11वेचे एडमिशन्स 10वेचो रिजल्ट जातकरूच जातलो. सो अशे सगळे इश्यू मांडपा खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयली. जे ऑब्जेक्शन आशिल्ले ते तुमी पळोवंक शकता. कॅन जस्ट गो थ्रू. जनरल अशी थोडी ऑब्जेक्शन आशिल्ली. डायरेक्टर एस.सी.आय.टी मॅडम यू कॅन एनलायटन. जसे डायरेक्टर एज्युकेशनान सांगले की ऑब्जेक्शन्स आमकां 15 दीस दिल्ले ऑब्जेक्शन्स फायल करपाक टू ऑल द स्टेक होल्डर्स, पेरेंट्स आनी इंडिविज्युअल्स. त्या प्रमाणे आमकां थोडी ऑब्जेक्शन्स आयली आनी जो लास्ट डे 28 पण स्टेरिंग कमिटीच्या मुखार दवरचे पयलीं ती सगळी आमकां सेग्रिगेट आनी स्क्रुटिनायज करपाची आशिल्ली. सो आमची टीम ऑफ एस.सी.आर.टी ऑफिसर्स आनी लेड बाय सरिता गाडी तांणी ते लेट आवर्स बसून सगळी स्क्रुटिनायज केली आनी सेग्रिगेट केली. सेग्रिगेट करतना तुमकां डीन सांगलाच की कितें नंबर आशिल्लो तो, आनी आमकां ते जे लक्षात आयले की तांचो एक सायक्लोस्टायल फॉर्मेट जो आमी म्हणटात तसोच चडशो ऑब्जेक्शनाचो तसोच आशिल्लो, इन्क्लुडींग पीटीएची ऑब्जेक्शन आनी इन्क्लुडींग असोसिएशनाची ऑब्जेक्शन आनी सेम फॉर्मेट. सो तांची स्क्रुटिनी थोडीशी करपाक आमकां सोंपें गेलें आनी त्या प्रमाणे मागीर सगळे पॉयंट्स जॉट डावन केले ह्या टिमीन. कॉमन ऑब्जेक्शन्स आनी इंडिविज्युअल कन्सर्न हे सगळे एक 20 पॉयंट स्टेरिंग कमिटीच्या मुखार दवरले. तातूंत जो पयलो मुद्दो आशिल्लो ऑब्जेक्शन्स जी आशिल्ली वॉज अबाउट दी टेम्परेचर कंडिशन, जो मेन हे आशिल्लो. तो जेन्ना आमी स्टेरिंग कमिटीच्या मुखार दवरलो तेन्ना एक जे डिस्कशन जालें ते म्हणजे CBSEची स्कुलां, ICSEची स्कुलां जी गोंयांत आसात तातूंतय भुरगींच वतात आनी ती सगळीं एप्रील म्हयन्यांत चालू आसतात. दुसरो विशय जो आयलो डिस्कशनान तो म्हणजे चडशा स्कुलांनी 10वेचे खातीर 12वेचे खातीर रेमेडियल क्लासीस अशें करून समहाव एप्रिलान भुरग्यांक आपोवन तांच्यो क्लासीस चलतात. सगळीं चडशीं स्कुलां घेतात आनी हें आमकां स्कुलांनीच सांगलें, कारण टिचर्सांचे जेन्ना कन्सल्टेशन जातालें तेन्ना आमकां तो टायम जेणे करून चड हीट जाता पर्यंत भुरगीं क्लासीन आसची न्ही. सो हाचें डिसिजन पयलींच घेतिल्लें आनी हें अशें डिसिजन आशिल्ल्या कारणान कमिटीक दिसलें की जर हीट वेव येता किंवा एक्स्ट्रीम कंडिशन्स येता तेन्ना हाच्या पयलीं जशें डिपार्टमेंट सर्कुलर स्कुलांक इंटिमेशन धाडटाले की स्कूल बंद दवरा किंवा भुरग्यांक हाडा, तसो डिसिजन आतांय गव्हर्मेंटाक आनी डिपार्टमेंटाक घेवपाक मेळटलो इन केस ऑफ एक्स्ट्रीम वेदर कंडिशन. दुसरो एक विशय आयलो तो म्हणजे आमी आमच्या भुरग्यांक तयार करपाक जाय फॉर ऑल कायंड ऑफ कंडिशन्स. ताच्या नंतर आशिल्लो प्रश्न ऑफ इनएडिक्वेट इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोविजन्स एट स्कूल. आमचो जर युडायज डेटा पळय जातूंत सगळीं एडेड स्कुलां, गव्हर्मेंट स्कुलां आपलो इन्फ्रास्ट्रक्चराचो डेटा अपलोड करतात. रिड्यूस कॅपेसिटी म्हणटकीर जे बर्डन आसतलें ऑन इन्फ्रास्ट्रक्चर तें उलट कमी जाल्लें आसतलें आनी कॅपेसिटीन स्कुलां तांकां वेवस्थीत कॅटर करपाक शकतली अशें स्टेरिंग कमिटीचें डिस्कशन जालें. सो नेक्स्ट आशिल्लो की पेरेंट्स वील बी फेसिंग लॉजिस्टीक चॅलेंजीस. आतां स्कूल बसीस बांदत हो विशय चालूच आसा, पण खूब कडेन पेरेंट्सय भुरग्यांक हाडटा ड्रॉप करता असोय विशय आसा. सो तो जो अरेंजमेंट पयलीं पेरेंट्सांनी केल्लो तो चालूच उरतलो, म्हणजे नवो कितें अरेंजमेंट करचो पडटलो असो विशय ना. पण कन्सिडरींग 11:30 तो हेचो कन्सर्न आशिल्लो की 11:30 मदींच जाता. पण जेन्ना आमी हिटा खातीर 11:30 म्हणटात किंवा एनईपी खातीर तांकां हे एक्सपोजर दिवपाक जाय, म्हणजे क्वॉलिटी एज्युकेशन खंय तरी एनहान्स करपाक जाय, हे सगळी कंडिशन्स पळयली काय क्वॉलिटी एज्युकेशन. आनी भुरग्यां खातीर आमी 11:30 करतात, तेच जर आमी डेड केल्ले युजल टायमींग जर दवरलो जाल्यार हिटाचो एक कन्सर्न आशिल्लो म्हणून आमी 11:30 करतात. सो हेय जाय अशें जावचें ना. खंय तरी आमकां वेज सोदून काडपाची आसा आनी ती म्हणजे 11:30 असो एक निर्णय स्टेरिंग कमिटीन घेतिल्लो. आता नेक्स्ट आशिल्लो की प्रपोज चेंज विल वायलेट दी फंडामेंटल रायट्स ऑफ स्टुडंट टू सेफ एंड हेल्थी एनवायरमेंट.
सो आता ताचो फुडलो आशिल्लो तो प्रपोज चेंज वील वायलेट दी फंडामेंटल रायट्स ऑफ स्टुडंट टू सेफ एंड हेल्दी लर्निंग एनवायरमेंट एज पर दी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. हातून खंयच फंडामेंटल रायट वायलेट जायना. उलट हातून एक्चुअली आमी वी आर ट्रायंग टू प्रोवायड इक्वल एक्सेसिबिलिटी टू ऑल दी स्टुडंट्स फॉर दी क्वालिटी एज्युकेशन. सो इतलो जो आमचो उद्देश आसा की बरी क्वालिटी एज्युकेशन भुरग्यां पर्यंत पावोवपाचें, ताच्या खातीर जर कितें स्टेप घेतलो जाल्यार तो अनकॉन्स्टिट्युशनल कसोच ठरचो. आतां हातून आमी कितें एक्झॅक्टली करपाक सोदतात तेंय ह्याच टायमार मेन्शन करतात. नव्यो करिक्युलर एरियाज डिसायड जाल्ले आसात ज्यो एनईपीन सजेस्ट केल्या. फॉर एक्झाम्पल इंटरडिसिप्लिनरी एरिया, वोकेशनल एरिया, आर्ट, फिजिकल एज्युकेशन. हाच्या पयलीं आर्ट फिजिकल एज्युकेशन आशिल्लें पण इट वॉज नॉट कन्सिडर्ड फॉर असेसमेंट किंवा ताका तितली वेटेज नाशिल्ली. आतां त्याय हातून वेटेज आसा. वोकेशनल फील्ड इंट्रोड्यूस जाता फ्रॉम 6th ऑनवर्ड्स. सो बेसिकली फोकस इज ऑन स्किल एज्युकेशन आनी होलिस्टीक डेव्हलपमेंट ऑफ स्टुडंट्स. सो हो जेन्ना उद्देश आसा तेन्ना इतलो जेन्ना आमी मुखार गोल दवरून चलतात की भुरग्यांक एक होलिस्टीक डेव्हलपमेंटाचेर फोकस करपाचो, तेन्ना खंय तरी फंडामेंटल रायट वायलेट जाता हें म्हणप सामकें चुकीचें. ताजे नंतर जे इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज आसा तातूंत सुद्दां हांव एक मुद्दम सांगपाक सोदतां हातून की फॉर एक्झाम्पल फायनान्शियल आस्पेक्ट, फॉर एक्झाम्पल एनवायरमेंट रिलेटेड आस्पेक्ट, हे अशे जे आस्पेक्ट आसात तातूंत सुद्दां हातून फोकस केल्लो आसा. किंवा एक बेजीक लॉज भुरग्यांक आतां इतले आमी म्हणटा की एक्सिडेंट जाता आनी कितें जाता, भुरग्यां मदीं ताची नॉलेज ना कितें रूल्स आसा, कितें आपल्याक सेफगार्ड करपाक जाय. सो इवन ते सुद्दां इज एडेड एज पार्ट ऑफ करिक्युलम, जेणे करून आमचो फोकस आसा की भुरग्यांचेर ताचे जे इनडेप्थ नॉलेज आसा ते तांकां स्कूल टायमानूच मेळचें आनी तांणी फुडें एज अ बेटर सिटीजन समाजान वावरचें. ताच्या नंतर आसा ते फोकस इज ऑन कॉम्पिटन्सी बेस्ड लर्निंग आउटकम. हें जे स्टेरिंग कमिटीन काल डिस्कस केलें तेच तुमकां हांव सांगता. द फोकस इज नाव ऑन कॉम्पिटन्सी बेस्ड लर्निंग आउटकम्स. आनी जे आमी म्हणटा की आयज पर्यंत रोड लर्निंग चलतालें. फॉर एक्झाम्पल आमी पाठांतर म्हणटात ताका, पाठांतर करप आनी आन्सरां बरोवप, तातूंतल्यान म्हाका कितें कळ्ळें, कितें समजलें असो हे उद्देश नाशिल्लो. आतां इट इज कॉम्पिटन्सी बेस्ड लर्निंग आउटकम. मागीर अंडर वोकेशनल एज्युकेशन नवीन सेक्टर्स इंट्रोड्यूस केले आनी स्कुलान आमी 15 सेक्टर्स दिल्या. आतां होय एक विशय आसा की एका गिवन स्कुलाक 15चे ऑप्शन भुरग्यांक दिवपाक मेळना कारण इट इज प्रॅक्टिकली नॉट पॉसिबल. सो स्कूल कितें करता, आपल्या भुरग्यांनी जे ऑप्शन दिला, म्हणजे एक जर 25 भुरग्यांचो ग्रूप आसा तेणी एक सिमिलर ऑप्शन दिला, तांकां आमी ज्या ज्या जाग्यार पॉसिबल आसा त्या त्या जाग्यार ते ऑप्शन दिवपाक तांकां मुभा दिल्ली आसा, जेणे करून ते स्किल्स जे आसा तेय भुरग्यां मदीं ह्याच एजीचेर आमी तांकां दितली. नेक्स्ट आशिल्लें तें कंप्युटर एज्युकेशन. कंप्युटर एज्युकेशनूय जें आसा तें पयलीं जो आयसीटी सब्जेक्ट तुमकां खबर आसा, आयसीटी सब्जेक्ट म्हणून थोडे एक आउटडेटेड पोर्शन त्या आयसीटी सब्जेक्टा मदीं आशिल्ले, तेंय आतां स्कील बेस्डान कन्वर्ट जाला. सो कंप्युटराकय आमी वोकेशनल स्टडीजाक हाडला आनी तेय भुरग्यांक दिला. आर्ट एज्युकेशना कडेन उलयतना सांगता, आर्ट एज्युकेशनान आतां 4 सेक्टर्स आसात, फायन आर्ट, थिएटर आर्ट, म्युझिक एंड परफॉर्मिंग आर्ट. ह्या चारय हातून 4 आर्ट फॉर्मांनी म्हाका दिसता समग्र शिक्षण एक मोठी रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह केली आनी आमचे सगळे मोर दॅन 450 स्कुलांक आर्ट टिचर प्रोवायड करपाचें एक मोठें काम हातीन घेतलें आनी तांणी तें अचीवूय केलें. आतां थोड्या एक्स्ट्रीम केसींनी 1-2 कडेन सगळे 4 पावपाक शकले ना, पण हाचो अर्थ असो न्ही की आमी भुरग्यांक ऑप्शनच दिले ना. फायन आर्ट टिचर सगळ्या स्कुलांनी आसा, ताच्या भायर जे जे पॉसिबल आसा तितले ऑप्शन्स सगळ्या भुरग्यांक दिले. थोडी स्कुलांक 4 ऑफर करपाक मेळ्ळी आनी थोड्या कडेन नॉट लेस दॅन 2 अशें करून सगळ्या भुरग्यांक ऑफर केले. आतां वळया आमी असेसमेंट पॅटर्ना कडेन. आय एम टॉकिंग अबाउट ऑल दीस बिकॉज ऑफ दी इशू रेज्ड बाय दी पेरेंट्स एज रिगार्ड्स टू द कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स. ताच्या नंतर आसा जो एनईपीन असेसमेंट पॅटर्न सजेस्ट केला तो. एनईपीन सजेस्ट केला की इट शूड बी अगेन कॉम्पिटन्सी बेस्ड असेसमेंट.
तातूंत इंटरनल आनी एक्सटर्नल असेसमेंट आसतलो. इंटरनल असेसमेंट वूड बी प्युअरली ऑन द बेसिस ऑफ रुब्रिक्स. हाच्या फुडें इंटरनल असेसमेंटा खातीर एग्जाम जावची ना. इट विल बी प्युअरली ऑन द बेसिस ऑफ रुब्रिक्स. आनी जो एक्सटर्नल असेसमेंट जातलो, आयज पर्यंत स्कुलां आपूण पेपर सेट करताले आनी फक्त 10वी गोवा बोर्ड 10वी-12वी आनी लास्ट इयरच्यान 9th गोवा बोर्ड पेपर सेट करताले. पण आता असे डिसिजन घेतले की हांगा 6वे खातीर बी कॉमन पेपर सेटिंग जातले. कित्याक कारण वी हॅव टू एन्श्योर दॅट ईच चायल्ड इज एक्सपोज्ड इन अ इक्वल फॉर्म टू ऑल दीस वॉट इज प्रपोज्ड अंडर एनईपी. म्हणून हे डिसिजन घेतले की 6वेकूय बी कॉमन पेपर सेट जातलो. जो पेपर सेटिंग विल बी डन बाय SCRT आनी हाचे जे असेसमेंट आसा म्हणजे पेपर करेक्शन जे आसा ते आमी स्कुलाक दिल्ले आसा. सो ह्या पद्दतीन आमची 6वेची असेसमेंट पॅटर्न करतलो. नाव टॉकिंग अबाउट दी ब्रिज कोर्स दॅट वॉज इंट्रोड्यूस टू 6th grade. ब्रिज कोर्साच्या अंडर आम्ही कितें केले की देर आर वेरियस एक्टिविटीज. तो ब्रिज कोर्स इज नॉट एडिशनल बर्डन ऑन स्टुडंट्स और टीचर्स. It is basically based on various activities where students are now being upgraded to that level. We are trying to upgrade their maturity, understanding to that level and तांकां एक संवय पडपाक की आमचे फुडले शिक्षण पद्दती कशी आसतली. सो तातूंत इट इज फोकसिंग ऑन एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग, प्ले वे मेथड लर्निंग. ह्यो सगळ्यो गोष्टींचे टिचरांक आमी ऑलरेडी ट्रेनिंग दिला. ट्रेनिंग दितनाय बी आमी वी हॅव सीन दॅट दे आर नॉट कॉम्प्रोमायझिंग ऑन दी देअर टीचिंग आवर्स. अशें पळोवनूच आमी तें ट्रेनिंग दवरलें आनी हें ट्रेनिंग टिचर्सांक दिलां. उद्देश असोच आसा की जे आतां 6th खातीर तांकां ब्रिज कोर्स दिला एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग, सिमिलर पॅटर्न तांच्यांनी 7वी, 8वी, 9वेकूय बी वापरचो. सो ताज्या फुडें आसा तो विशय टेक्स्टबुकांचो. टेक्स्टबूकय बी आमी एज एवरीवन इज अवेर सगळे टेक्स्टबूक आमी स्कुला पर्यंत पावयले. 6, 7, 8 म्हणजे जी स्टँडर्ड आतां स्टार्ट जावपाचे आसा 6, 7, 8 SCRT फ्री टेक्स्टबूक स्कुला पर्यंत पावयले आनी 9, 10 आनी 11, 12 ते गोवा बोर्डाचे इन ओपन मार्केट अवेलेबल आसा. ताज्या फुडें आसा ते आनी हेच एक रिजन आशिल्लें की जे सर्क्युलर सगळे म्हणटात की आमी हाका काडले 30th January. तो डिले कित्याक आशिल्लो बिकॉज वी वर एक्चुअली प्लॅनिंग फॉर ऑल प्रिपेर्डनेस. म्हणजे जेन्ना आमकां कळ्ळें ओके टेक्स्टबूक येता चेक अबाउट आवर प्रिपेर्डनेस वेदर वी एज अ स्टेक होल्डर आर रेडी टू गो फॉर April academic year. सो दीस वॉज रिगार्डिंग दी कॉन्स्टिट्युशनल रायट इन्फ्रिंजमेंट. हांगा कसलोच कॉन्स्टिट्युशनल रायट इन्फ्रिंज जायना. ताज्या नंतर आशिल्ले जो ऑब्जेक्शन आशिल्लो तो वॉज लॅक ऑफ कन्सल्टेशन विथ स्टेक होल्डर. तुमकां सगळ्यांक याद जाता आसतलें कारण यू पीपल वर ऑल्सो पार्ट ऑफ आवर कन्सल्टेशन ड्रायव्ह विच वॉज टेकन प्लेस इन July 2024. जेन्ना टीम लेड बाय सेक्रेटरी where DE was a member, Chairman Goa Board was a member, I was also there and other officials of department and SCRT were there. आम्ही सगळ्यांनी तालुक्यात विजिट केली आणि इंडिव्हिज्युअल स्कुलाचे हेडमास्टर्स, मॅनेजमेंट, PTA आणि टीचर्स हांकां इंडिव्हिज्युअली घेवन बसून तांचे कडेन 1-to-1 इंटरेक्शन केलें की तुमकां कितें डिफिकल्टीज आसा, कितें करपाक मेळटा. सो हेजें कन्सल्टेशन ना म्हणटा इज नॉट करेक्ट. तातूंत होय एक विशय आशिल्लो जो प्रत्येक आमी मॅनेजमेंटाक आनी हेडमास्टराक सांगिल्लो की इन केस there is an option given to all of them ki you can go for full day school. Correct. So you can go for full day school. हे option आम्ही प्रत्येक मॅनेजमेंटाक आनी स्कुलाक दिल्ले त्या टायमार आनी इट वॉज नॉट कंपल्सरी. आम्ही त्यांना ऑप्शन दिले जर कोणी फुडें येता जाल्यार तुम्ही फुल डे स्कुलाक वचा कारण आता NEP विल नीड एक्स्ट्रा लर्निंग एंड टीचिंग आवर्स हे आमकां लक्षात आयिल्लें आनी तेन्नाच हे ऑप्शन तांकां दिल्लें. ताच्या फाटोफाट गोवा बोर्डान आपली एक्झाम मार्चात प्री शेड्यूल केली ऑफ 10th स्टँडर्ड वेल इन एडवान्स. ही एक तयारी आशिल्ली टू स्टार्ट अकॅडमिक इयर इन द एप्रिल इन कन्सल्टेशन विथ दी स्टेक होल्डर्स. मागीर ज्यो आमच्यो मिटिंगो जाल्यो किंवा वेरियस स्टेक होल्डर कन्सल्टेशन हे चालूच आशिल्ले ओवर अ पिरियड ऑफ इयर. फक्त एज आय टोल्ड यू डिसिजन आमी 30 जानेवारी घेतलें बिकॉज वी हॅड टू चेक अबाउट द प्रिपेअरनेस. हांगा SCRT आता ना म्हटल्यार जवळ जवळ 20 कमिटीज आसा
different committees which basically consist of teachers and academicians who are working on syllabus, board of studies असतात आणि कंटेंट. सो हांचे कन्सल्टेशन टायमली चालू असतात. खंयच अशें जालें ना की कोणाकच कन्सल्ट केलें. देन पेरेंट्स ओरिएंटेशन वॉज नॉट कंडक्टेड वॉज ऑल्सो वन ऑफ दी कन्सर्न. मास्टरांक टिचर्सांक ब्रीफ करीत असतात आणि प्रत्येक पेरेंटा कडेन पावप आमकां शक्य ना. सो आमी स्कुलाच्या तर्फेच एक्चुअली पेरेंट्सा कडेन पावतात. सो स्कुलाचे ती ड्युटी की दे हॅव टू ब्रीफ ऑल दी पेरेंट्स. Then एक concern असलो की TET not made compulsory for recruiting teachers, which has nothing to do with this proposed amendment of academic year. There were some points which had no concern. मागीर आशिल्ले about training given by SCRT. As I have mentioned, की SCRT is now focusing on quality training also. कारण now we are talking about improvement of quality education. आणि म्हाका दिसता की डिपार्टमेंट आसूं, बोर्ड आसूं किंवा SCRT आसूं किंवा समग्र शिक्षा असो, एवरीवन इज ट्राइंग टू देयर मॅक्सिमम लेवल. एवरीवन इज गोइंग ओवरबोर्ड टू सी दॅट एवरीथिंग इज पुट इन प्लेस. जशें की आतां इतले रिक्रुटमेंट जाता तांची NOC फास्ट ट्रॅक करप किंवा बोर्डान सुद्दां 9थाचो पेपर सेटिंग किंवा ताचो जो अरेंजमेंट सगळं करप. SCRTंतल्यान ट्रेनिंग्स किंवा कंटेंट क्रिएशन हे सगळें आतां पॅरलली जाता. आणि ट्रेनिंगा खातीर म्हाका दिसता SCRTन आतां नवीन प्लॅन तयार केला तो वी आर गोईंग इन अ डिसेंट्रलायज मॅनर. सगळ्या टिचरांक हांगा आपयले काय तांकां ट्रॅव्हलिंग एडिशनल पडटाले जे आमी कंप्लिटली बंद केले आनी वी आर गोईंग इन अ डिसेंट्रलायज मॅनर. वी आर गोईंग इन द झोन्स. देन another aspect was no scope for extra enrichment program like skill based learning, coaching camp, etc. Actually NEP चो फोकसच असा की holistic development, which includes skill based learning, art, हांवें तुमकां पयलीं सांगलें तशें. सो तो हातूंत स्कोप ना म्हणून सारकें न्ही. आनीक म्हाका दिसता की पयलीं सिलेक्टीव भुरग्यांक ते मेळटाले एक्सपोजर जे आपले प्रायवेट हातूंत हाडटा ते आतां आमी स्कुलांतल्यान सगळ्यांक दिवपाचो प्रयत्न करतात. Then it was about unclear instruction regarding promotion of grade 9 students, which is not correct. कारण promotion of grade 9 students कशें जातलें ताचें गोवा बोर्डान by way of a circular instructions issue केले. Then language formula which is contradictory to principle of NEP 2020. आता जे languages दिल्या are actually in furtherance to the language formula of NEP आणि तातूंत कांयच चुकीचें ना. आणि एक तांचो ऑब्जेक्शन आशिल्लो तो दॅट इज नो रॅशनल नेसेसिटेटिंग द चेंजीस. रॅशनल आसा जो हांवें तुमकां आतांच वाचून दाखयलो की आमकां जेन्ना स्कील बेस्ड, एक्टिविटी बेस्ड आनी अशें जेन्ना वचपाक जाय तेन्ना एक्स्ट्रा टिचींग लर्निंग आर्ट्साची गरज आसा म्हणूनच आमी ते 6वे ते 10वेक लायले एक्स्ट्रा टिचींग लर्निंग आर्ट्स. Overlapping of academic years across different sections shall cause inconvenience to parents. हो एक तांचो कन्सर्न आशिल्लो. म्हणजे बाकीच्या स्टुडंट्सांक आमी लायले ना, 6th to 10th आनी 12thूच लायले. हो आर्ग्युमेंटूय बी स्टेरिंग कमिटीन कन्सिडर केलो ना, कारण ज्या जाग्यार खरी गरज आसा त्याच जाग्यार आमी एडिशनल लर्निंग टिचींग आवर्स लायले. म्हणजे एप्रिलान स्टार्ट करपाचें ठरयलें. म्हणजे 6वी ते 10वी आनी 12वी. तेच आमी प्रायमरी भुरग्यांक कित्याक केलें ना, कारण तांकां आत्ताच्या स्टेजीचेर ही रिक्वायरमेंट तांची नाशिल्ली. सो स्टेरिंग कमिटीन हे डिसिजन घेतना हाचेर पुरेपूर विचार केला सगळ्या आस्पेक्टांचेर आनी मागीरच डिसिजन घेतला. प्री प्लॅन वेकेशन ऑफ पेरंट्स जे आसा तो हाच्या पयलीं जितली सर्क्युलर आसात, जर तुमी डिपार्टमेंटाची डीन इश्यू केल्ली सर्क्युलर जर पळोवशात टर्म्स एंड वेकेशनाची, तातूंत वेकेशन बरयल्लें आसता तें फक्त आसता मंथ ऑफ मे. समर वेकेशन इज मंथ ऑफ मे. एप्रील वॉज नेवर अ पार्ट ऑफ वेकेशन. एप्रिलान क्लासी चलताल्यो, एक्झामी जाताल्यो. सो होय विशय स्टेरिंग कमिटीन कन्सिडर केलो ना. काल स्टेरिंग कमिटीची हाची कॉपी जाल्यार तुमकां हांव दिता की कितें कितें डिस्कशन जालें आनी हाव ईच ऑब्जेक्शन वॉज थरली कन्सिडर्ड बाय स्टेरिंग कमिटी. ताचेर काल भरपूर डिस्कशन जालें. इतलेंच न्ही, ही बंडलां घेवन सगळे जाण हांगा बसले आनी
they had gone practically through these objections आणि कन्सिडरिंग दी अर्जन्सी, कारण आम्ही जेन्ना 1 एप्रिलाचे नोटिफिकेशन सर्क्युलर काडिल्ले ऑन 30th of January, so in case we had to make any changes to that, we had to inform all the stakeholders before 1st of April. म्हणून ही सगळी गडबड करून सगळ्यांनी काल फुल टाइम हांगा बसून किंवा सगळे स्क्रुटिनी करून हे डिसिजन गव्हर्नमेंटान घेतले. So this is about the objections received by SCRT and department. तातूंत आनी एक सांगपासारकी गोष्ट अशी आसा की जशें डीन ऑलरेडी सांगले की खुबशी कॉमनूच आशिल्ली. एक आमकां महाराष्ट्राच्या स्कुलाची सुद्दां मेळ्ळें आनीक म्हणजे कोणें तातूंत खरेंच लक्ष घातलां काय घेया सायनींग अशें कितें तरी जालां अशें आमकां एक काल डिस्कशनाक आयिल्लो हो आस्पेक्ट आसा. आनी इवन असोसिएशनाचे सुद्दां जर म्हणपाक गेले तेय बी त्याच फॉर्मेटान आसा. मेबी ऑब्जेक्शन्स आर कॉमन, आय अग्री, पण वर्ड टू वर्ड सेम अशी आमकां ऑब्जेक्शनां आयली. ताचे बरोबर थोडे फोटोय आयल्या ज्या जाग्यार स्कुटरीचेर रावन सायनींग घेतना. इट इज पार्ट ऑफ रेकॉर्ड. सो ती मागीर स्टेरिंग कमिटीचो असो विशय जालो की खरीच ही इतली जेन्युइन ऑब्जेक्शनां आसा काय, दिस इज वन ड्रायव्ह, जी एक पिटिशन ड्रायव्ह कायंड ऑफ आमी जी म्हणटा अशी जाल्ली ती. पण irrespective of all that, steering committee considered and discussed all the objections आणि ही रिकमेंडेशन स्टेरिंग कमिटी गव्हर्नमेंटाक धाडली की ही ऑब्जेक्शन्स जी भुरग्यांक आमी कितें फुडें ऑफर करपाक सोदतात ताच्या मुखार तांचे इतलो स्ट्रेंथ ना. आणि अशें म्हणून गव्हर्नमेंटाक रिकमेंडेशन गेले की कन्सिडरिंग ऑल दीस आस्पेक्ट आमी 7 एप्रिलाच्यान सुरू करचो. सरान तुमकां सांगलेच की 7 एप्रील कित्याक तर आमी जो 1 विकाचो ब्रेकाची जी रिक्वेस्ट आयली ती कन्सिडर केली स्टेरिंग कमिटीन आणि जे नोटिफिकेशन काडिल्ले फॉर प्रपोज अमेंडमेंट ऑन 12th of March, त्या नोटिफिकेशनानूच जो ड्राफ्ट अमेंडमेंट जो केल्लो तातूनच आमी मेन्शन केल्ले की वी आर प्रपोजिंग टू स्टार्ट फ्रॉम 7th of March. सो ताच्या मदीं पिटिशन आयले आनीक खूब डिले जालो परत खूप गोष्टी. आणि एक विषय काल स्टेरिंग कमिटीच्या हातून डिस्कशनाक आयलो तो ह्या सगळ्या गोळान आमी अननेसरी खूब क्वॉलिटी टायम आमचे सगळे रिसोर्सीस वेस्ट जाले किंवा हे काउंटर करपाक सगळ्या स्टेक होल्डरांचो टायम तातूंत खूब गेलो. नाव वी हॅव टू नाव गियर अप फॉर प्रिपेरिंग फॉर फर्दर प्रिपेअरनेस टू इम्प्लिमेंट एनी. सो दीस वॉज रिगार्डिंग ऑब्जेक्शन्स. सगळी केअरफुली स्क्रुटिनायज जाल्या आणि सगळ्यांचे डिस्कशन करूनच फुडलें डिसिजन जालां. अशें ना की कांयच कन्सिडर केलें ना. आनीक हांव एड करूंक सोदता की कन्सल्टेशन स्टेक होल्डरा कडेन जावना हें नॉट एट ऑल करेक्ट. कित्याक एनईपीचो ड्राफ्ट जेन्ना आयिल्लो पयलीं तेन्नाय आमी सगळ्या स्कुलांक तो ड्राफ्ट धाडिल्लो आनी स्कुलांनी तो पीटीए आनी मॅनेजमेंटा कडेन डिस्कशन करपाचें आमी सांगिल्लें. त्या भायर मागीर जेन्ना फेब्रुवारी 2022 म्हाका याद जाता की डायरेक्टर SCRT नागराज होन्नेकर आशिल्लो. तांणी 2 मिटिंगो पेरंट्साच्या अवेरनेसा खातीर प्रपोज केली. जेन्ना ती फायल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंतरा कडेन गेली तेन्ना ताणें म्हाका आपोवन सांगलें की 2च मिटिंगो दवरूं नाका, प्रत्येक तालुक्यान एक मिटींग दवर आनी त्या तालुक्याचे मिनिस्टर किंवा MLA आपय म्हणून. आनी आमी तो एक्सरसायज केला आनी हांव स्वता फोंड्या आनी सांखळे मिटिंगेक गेल्लो आनी प्रत्येक तालुक्यान त्या स्टेक होल्डरांची मिटिंगो जाल्ल्यो टू क्रिएट अवेरनेस अबाउट एनीथींग. सो हे जे पळय आरोप जाल्ले की स्टेक होल्डरांक कन्सल्ट करूं नाशिल्ले तातूंत तथ्य ना. आनी कितें तुमकां विचारपाचें आसा जाल्यार 25-26 classes are possible. Which classes are like NEP फाउंडेशनल 1, 2 आनी आतां 3 जातले. ओके, 3rd स्टँडर्डाक कोण म्हणल्यार प्रेपरेटरी स्टेजीचे 1st लेवल 3rd स्टँडर्ड, मिडल सेक्शनाचे 1st लेवल 6th आनी पोरू आमी 9th लायली. म्हणून वी आर एडवान्सिंग टू 10th. सो इतल्यो सगळ्यो क्लासी NEP कवर जाता. फाउंडेशनल 1, 2, 3, स्टँडर्ड 3rd, स्टँडर्ड 6th, 9th आनी 10th. हातून हांव मातशें एड करपाक सोदतां. मदींच आमी 3rd, 6th अशें कित्याक करता असो जर एक कन्सर्न आसा जाल्यार पयलीं आमी प्रायमरी आनी सेकंडरी म्हणटालीं. आतां अंडर NEP इट इज 4 phases. इट इज फाउंडेशनल, प्रिपरेटरी, मिडल आनी सेकंडरी. सो फाउंडेशनल आसा इज बालवाटिका 1 to स्टँडर्ड 2 ते फाउंडेशनल स्टेज सोंपता. 3rd पासून इट इज प्रिपरेटरी स्टेज.
3rd to standard 5 is preparatory stage. मागीर 6th to standard 8th is middle stage. आणि from 9 to 12 is a secondary stage. सो हांची ही 4 स्टेजी आसा. ह्या 4 स्टेजींचे प्रत्येकाची लेवल 1 म्हणजे फॉर एक्झाम्पल प्रिपरेटरीची लेवल 1 इज 3rd ग्रेड, मिडलाची लेवल 1 इज 6th ग्रेड आणि सेकंडरीची लेवल 1 इज 9th ग्रेड. अशे हाचे आता डिव्हिजन झालेले आसा. आणि जसे तुमकां डीन सांगले त्याप्रमाणे 9th आमी लास्ट इयर ऑलरेडी लायले. ह्या वर्साक आमी सेकंडरीच्या लेवल 2 म्हणजे 10th लायता, मिडलाच्या लेवल 1 म्हणजे 6th लायता आणि प्रिपरेटरीच्या लेवल 1 म्हणजे 3rd लायता. सो 5 + 3 + 3 + 4 सो 5 वर्साची स्टेज आम्ही पहिल्या वर्सा स्टार्ट केली. 4 वर्साची स्टेज लास्ट सेकंडरी पुरू केली. मधून स्टार्ट करता 3 वर्साचे स्टेजीस. सो सगळे बरोबर आमचे कंप्लीट जातले इन अनदर 2 years. दॅट इज द टाइम. पेपर तुमची क्लासेस फॉलो आतापर्यंत जे डिसिजन घेतलेले आसा एज ऑन डेट इज 6 टॉपिक्स. only class 6 in 25-26 will be common paper. येस येस Only ना एज ऑन डेट जे डिसिजन आसा इज 6 ऑनवर्ड्स म्हणजे 6 to 10. 9, 10 गोवा बोर्ड, 6, 7, 8 will be by SCI. from 25-26. Common papers are how many? So तुम्हाला 6 6 to 8 कॉमन पेपर तिघापण आता येतात मागील ना आता या वर्षाच्या यावर तिन्ही क्लास घेतला ना 6 दाखवू येतो 7 दा आणि एससी SCI ऑल गोवा. आणि त्या ऑटोनॉमस अशी सांगा की what how it makes a difference in SCI. All this SCRT was part म्हणजे एक सेक्शन ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन. सो आमचे जितले फंक्शनिंग जाताले तितले वॉज थ्रू डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन आणि थ्रू दॅट वी हॅव टू ऑब्टेन गव्हर्मेंट अप्रुवल सगळे जे आसा जो प्रोसिजर एका डिपार्टमेंटात आसा तो आम्ही फॉलो करताले. आता वी हॅव रजिस्टर्ड एज ऑटोनॉमस बॉडी अंडर सोसायटीज एक्ट आणि आता आमचे फंक्शनिंग अशें बदलतले की देर वूड बी अ गव्हर्निंग काउन्सिल हू विल टेक डिसिजन्स हियर इटसेल्फ आणि जितले पॉलिसी डिसिजन्स आसात गव्हर्मेंटाक जे पावर्स गव्हर्मेंट आमकां डेलिगेट करतात त्याची डिसिजनां SCRTनूच जातली. and this will fast track many of the components which SCRT has to deal with. SCRTचं basic mandate असा is about content creation, textbooks, trainings and quality education. आणि ताजे खातीर जे लागणारे डिसिजन्स आसा ताजे खातीर हांगा जो काउन्सिल आसा वूड बी कन्सिस्टिंग ऑफ ऑल academicians, experts आणि ते हांगा डिसिजन जातली. आणि बजेट बी गव्हर्मेंटाचो आमकां डायरेक्ट अलोकेट जातलो. आणि ताजे एक्सपेंडिचर किंवा आमचे खुबशे कडेन डिले जाताले पेमेंटान किंवा अपॉइंटमेंट आणि पेमेंट खूप डिले जातालो. तोही बी आता कटशॉट जातलो, प्रोसिजर फास्ट जातलो. मॅडम सर तुम्ही अकॅडमिक इयरचा टायमिंग जे वाढवता कितचं टाइम होतं टाइम 220 तुमची पण टाइम वाटतो म्हणजे आता 70 आवर्स वाटतो. 20 डेजच आसा. डेज इतकेच सपोज आवर्स वाटतो पाऊस म्हणजे आता एप्रिलात 11:30 पर्यंत जातले. ते वाढून 5:30 वरात दवरले आम्ही. पण त्याचं 70 आवर्स वाटतो ना, 3.5 वरांचे तुम्ही डेली क्लासेस घेतले फॉर 20 days. ते इतकी सॉल्व आता ऍक्च्युअली उलयता इज अबाउट मिनिमम लर्निंग आवर्स. थंय जे आसा ते मिनिमम लर्निंग आवर्स. आता इन व्यू ऑफ 1200 इज द रिक्वायरमेंट ऑफ लर्निंग आवर्स अंडर नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क. आता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की वी आर फॉलोइंग नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क ऑल्सो विच इज अगेन मॅन्डेटेड बाय NEP. सो तातूंत आसा की 1200 लर्निंग आवर्स आसचे. देर इज डिफरन्स बिटवीन टीचिंग आवर्स एंड लर्निंग आवर्स. अशें न्ही की 1200 वरां टिचरांक शिकोवचें पडटलें. इट ऑल्सो इन्क्लूड्स भुरग्यांची एक्टिविटी आणि खूप कंपोनंट आसा ताका. वी विल शेअर इट विथ यू. सो हे टुगेदर इट शूड बी 1200 लर्निंग आवर्स. अँड टू एन्श्युअर ऑल दिस हे जे एडिशनल वरांचो जो कन्सेप्ट आसा तो तातूंत आसा. जातात तीच आवर्स विथ दिस जाता. सर
7थाच्यान न्यू इयर स्टार्ट न्यू एज्युकेशन इयर एज्युकेशनाचे न्यू अकॅडमिक इयर. अकॅडमिक इयर. आता फाटल्या परीक्षा कालूच सोंपल्या भुरग्यांचे 7-9 पर्यंत भुरग्यांचे. तेचो रिजल्ट केन्ना जातलो? Result 29th of April or not before 29th of April. तेन्ना कित्याक कालूच सोंपल्या न्ही पेपर असाइनमेंट करता रिजल्ट करता. आणि आता भुरगे आसा ते नेक्स्ट अकॅडमिक इयराक फुडल्या क्लासीक करतले. फुडल्या क्लासाक नवेचे भुरगे 10वेक करतले. 5वेचे भुरगे 6वेक करतले. 6वेचे 7वेक. पण करेक्शनाक टायम मेळटलो टिचर्सांक. आणि 9वेचे भुरगे सगळेच भुरगे हे आसा कडेच करून फाटीं उरले. तांचे खातीर कितें वेगळें हे 10वेक करूंक शकता आनी जर 9वेचे थोडे सपोज सब्जेक्टांनी उरले आनी ताजे बद्दल म्हाका चॅलेंज नववीचे भुरगे न्ही सपोज उरले तांचे 1 किंवा 2 विशय उरले किंवा तांचे विशय उरले चड तर ताका न्ही आमी एटीकेटींग म्हणटले. सो अलाउड टू कीप दॅट. नवेचो भुरगो फेल जर जालो फेल म्हणना ताका तेंचे भुरगो तो 10वेकच बसतलो. पण 10वेक बसता आसतना 10वेचो तो शिकतलो पण त्याच वेळार तो 9वेक जर पेपर जर उरला आसता तर तो क्लियर केलो. तो पेपर क्लियर केल्या शिवाय त्याची 10वेची परीक्षा त्याला दिवून मिळची ना किंवा त्याचा रिझल्टही दिवून मिळचा ना. बट यू वोंट बी डिटेन. ही वोंट बी डिटेन. आणि ते एटीकेटी म्हणून आम्ही कळलेलं ही प्रोविजन दवरलं. आणि एक कितें केलां आमी आता 9वेक न्ही एक थोडो चेंज केले गेला सब्जेक्टान. 6 सब्जेक्ट आसात तेतले 3 लँग्वेजेस. 3 लँग्वेजेस एक लँग्वेज आसा ती इंग्लिश विच इज कंपल्सरी आणि बाकीचे मागीर जसे R1 आणि R2च्या जाग्यार ते सोशल सायन्स हो जो प्रकार आसा सोशल सायन्स सब्जेक्ट आसा पयलीं हिस्ट्री वेगळो आसलो आनी जिओग्राफी वेगळो तो आता मर्ज करून एक केला. सो एक पेपर आसतलो 80 मार्काचो जातलो हिस्ट्री आसतली आनी जिओग्राफी शिकचे पडटलो हो एक आसा. आणि स्कूल असेसमेंट सब्जेक्टाच्या अंडर अशें म्हणटा 4 सब्जेक्ट आसा. एक आसा IDA विच इज इंटर डिसिप्लिनरी अप्रोच. आणि दुसरो आसा आर्ट एज्युकेशन फायन आर्ट्स आसतले परफॉर्मिंग आर्ट्स आसतले थिएटर आर्ट्स. तिसरो आसा फिजिकल एज्युकेशन आणि चौथो आसा तो वोकेशनल एज्युकेशन. हे 4 सब्जेक्ट आसा ते स्कुला तर्फे तांच्यानी एक्झाम घेवप पूण एक पेपर आमच्या कडल्यान वचपाचो प्रयत्न करतले. शक्यतो फिजिकल एज्युकेशनाचो क्वेश्चन पेपर आमच्या कडल्यान वचतलो. मागीर वोकेशनल एज्युकेशन NSQ म्हणटा नॅशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क. तातूंत मागीर ऑटोमोबाईल आसतले मागीर तुमचे रिटेल आसतले हे सगळे प्रकार आसतले. हे हांचो पेपर आमच्या कडल्यान घेतलो. असेसमेंट तांचे घेतलो प्रॅक्टिकल आमच्या गायडलायन्सान पण एक फायदो कसो आसा की ह्या 4 सब्जेक्टांनी 2 सब्जेक्टांनी तांकां 65% आनी वयर पडले आणि उरलेल्या दोनांचो सपोज तांकां 50% पडले न्ही आणि जर 1 ते 6 वयलेचे 6 सब्जेक्टा भितरले 2 सब्जेक्टांचे उरले जाल्यार 2 ऑटोमॅटिकली तांचे अपग्रेड करतले. इन अदर वर्ड्स ते पास जातले. सपोज तांचो सपोज एक लँग्वेज उरलो आणि एक सपोज मॅथ्स उरलो पण हांगा ताका 65% आसा 2 विशयांनी 65% उरलेल्या 2 विशयांनी तांकां 50% आसा जाल्यार 2 तांकां 2 सब्जेक्ट क्लियर जातले आणि दे विल बी प्रमोटेड टू द हायर क्लास. अशी एक कॉम्पेन्सेशन स्कीम आसा. हातूंत आता त्या वर्साच्या म्हणजे येत्या वर्साच्या 2026च्या कॉन्डोनेशन किंवा ग्रेस मार्क आसना पण ही कॉम्पेन्सेशन स्कीम आसतली. स्पोर्ट्स मेरिट मार्क्स पॉलिसी आसतली. तर कुणबी क्लोथ युनिफॉर्म ह्या अकॅडमिक इयराच्यान तुमी स्टार्ट करतले ना. कुणबी क्लोथ युनिफॉर्म बजेटान इंट्रोड्यूस केला कुणबी क्लोथ युनिफॉर्म. तशें कांय ना. इनफॅक्ट युनिफॉर्माचे आमी कांयच इन्स्ट्रक्शन दिना. स्कूल प्रत्येक आपले हें करता. सो ते आमी ऑप्शन दिवंक शकता स्कुलांक एनकरेज करता. तशें फाटले तांणी कॅनवास शूज एनकरेज करता. फूड बी प्रमोट करपाक करूंक शकता पण आमी खंयच्या तरी इन्स्ट्रक्शन दिवना की हो युनिफॉर्म हो पॅटर्न करतो पूण डेफिनेटली बजेटान आसा जाल्यार आमी सजेस्ट करता. स्कूल स्टार्टिंग एव्हरी इयर एप्रिल असतो काही यू विल नोटिफाय एज अँड when academic year 25-26 आता असलं काही 26-27 एकदा नोटिफाय झाले 7 एप्रिलला पण जातले फुडल्या वर्सा. एकदा नोटिफिकेशन करचें पडटलें. पण एक एकदा तुम्ही जुनान स्कूल डिले जाता बिकॉज ऑफ
पाऊस पडून म्हाका दिसना. एक दोन दीस फुडें दोन त्याच्या एक दोन दीस पावस पडलो गरमी जाली जाल्यार सुटी दिल्या. सो दॅट आमकां भुरग्याच्या पडला आमी कितें करता त्या भुरग्याच्या इंट्रस्टान करता. सिंपल. So what about academic calendar? What about academic calendar? Academic calendar. हय. कितें तेजे बद्दल प्लॅनिंग आसा तुमचे? नॉर्मली आमी प्रत्येक वर्साक फक्त एक टर्म्स एंड वेकेशनूच दिताले आनी प्रत्येक असोसिएशन फॉर एग्जाम्पल हेडमास्टर्स फोरम हेडमास्टर्स असोसिएशन प्रिन्सिपल फोरम ते आपले कॅलेंडर करताले बिकॉज प्लॅनिंग हॅज टू हॅपन एट द स्कूल लेवल. आमी फक्त ब्रॉड गायडलायन दिता. ब्रॉड गायडलाइन. जो हे हांगा टर्म स्टार्ट हो टर्म काबार हे चवथीचे वेकेशन हे दिवाळेचे इतलेच आमी दिता. बाकीचो फुडलो एस्पेक्ट तो आमी दिनाशिल्लो. Decided by the school or their respective association. Any training about the mental stress for the kids or for the students? I mean, we are the only state who are employing counselors. Counselor कमी आसा पण आसा बाकीच्या पेक्षा स्टेटीनी ना. आणि दुसरें कितें जाता आमी we are in the process of increasing the counselors. Counselors are doing a fantastic job. पण आमकां qualified counselorय मेळना. So that will not affect again. पळय एक म्हणल्यार इट मे नॉट अफेक्ट बिकॉज ऑल आवर टिचर्स आर ट्रेन आनी प्रत्येक टिचर B.Ed or D.Ed करता ताका सायकोलॉजी शिकयता. सो ऑल टिचर्स आर ट्रेन ताका केस स्टडी हें करपाचें कंपल्सरी आसता. म्हाका दिसना व्हडलो इश्यू आसतलो म्हणून. प्लस एज आय टोल्ड यू दॅट देर आर काउन्सिलर्स. सपोज टिचराक कितें तरी इश्यू आयलो दे कॅन गो टू दॅट काउन्सिलर्स गेट सम सपोर्ट आनी दे कॅन टॅकल दीस इश्यूज. आणि मेंटल हेल्थाचेर दर वर्साक स्कुलांनी ट्रेनिंग जाता. That aspect is always. But once in a year that will not develop, no ma'am. Yeah, regularly it has to be regular. No? रेग्युलरली जाता इन फेज मॅनर. सगळ्या स्कुलांनी मेंटल हेल्थाचेर वेलबिंगाचेर ट्रेनिंग जाता सगळ्याच टिचर्सांनी. आणि सर मातशें ते ऑब्जेक्शनाचे मातसो ते फिगर्स मातसो रिपीट करतात. ऑब्जेक्शनाचे फिगर्स individuals 3,946. इंडिव्हिज्युअल 3,946. Associations 9. 3,000 association 9 9. PTA 89. PTA 89 And some prominent figures, ex-politicians 3. Total 4,047. 4047. 4047. Okay. Okay. Thank you. Thank you.